बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या बाबा भयणीनो, भक्तीन आमी सकाळच्या वेळार देव मंदिरांत आयल्या. थोडो वेळ मागण्यांत सारूंक हे घडये खातीर देवाक आमी आर्गां आनी दिनवास दिवया. देवाक आमचें काळीज उक्तें करुया आनी भावार्थान ह्या मागण्यांत वांटो घेवया. मागण्याचो विशय असो घेतला. ताणें एक सासणीक करार केलो. ह्या संवसारांत आमकां जल्मांत हाडून देवान एक व्हड देणें आमकां फावो केलां. ताणें आमकां मोगान आनी आपुरबायेन रचल्यांत. बऱ्या वायटाचेर अंतर करूंक देवान आमकां जाणवाय आनी शेणेपण दिलां. आपली मोहिमा फांकूंक ताणें आमचें मोदें सासणांक तोखता तसलो करार केला. तर ह्या वेळार देवाचे उपकार आमी आठोवया. ताका आमी दिनवास आनी मोहिमा दिवया. हो वेळ जेजू सांगाताक सारूंक आमचीं काळजां मनां आमी शांत करुया. उंड्याच्या रुपाकाल हे वेदीचेर आमचें मोदें हाजीर आसा म्हूण भावार्थान स्वतमानून घेवया आनी कालतीपणान आमची मान बागोवन ताका आमी नमस्कार करुया. सगळीं ओगेपणीन जेजूक नमस्कार करुया. जेजूक आमचीं काळजां उक्तीं करून आमी गीत गावया. ब्लेस द लॉर्ड. Bless the Lord of my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord of my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord of my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord of my soul, oh my soul, I worship Him.
प्रितीच्यानो ओगीपणी आमी आमचेरूच नदर घालुया आनी आमच्याच ओतोसपणाची आमी चवकशी करुया. आमच्यो अचूकतायेन जायतीं आमी ल्हान व्हड पातकां केल्यांत. ही चूक मानून घेवया. हें जिवीत आमकां दिवंक व व्हरूंक फकत बापाकूच अधिकार आसा म्हूण मानून घेवया. आनी हे परी आमी विसरल्या हे सगळ्या अस्कोतायेचो आनी चुकीचो उगडास करुया आनी बापा लागीं बोगसणें मागुया. बापा, हें जिवीत आमकां तुजें एक उदार देणें. ह्या जिविताचेर तुका पुराय अधिकार आसा. पूण जायते फावटी तुका मानता तशें आमी जिवंक आनी वाडूंक चुकल्या. बापा, तुवें आमकां आपल्या सारक्याची रचल्यांत. हें आमी मानून घेवंक विसरल्या आनी हे परी तुका आमी अपमान केला. बापा, तुवें आमकां उपदेश दिल्याय ते आमी पाळूंक जायते फावटी विसरल्या. तुजें उतर आमी नाकारलां आनी आमी तुका अपमान केला. सोमयाक काकलूत कर, क्रिस्ताक काकलूत कर, सोमयाक काकलूत कर. आमचें कालतीपण ओळखून घेवन आनी आमकां बोगोस म्हूण मागूंक आमी गीत गावया. सगळे तुजें अपमान. I-28 पेज 133. सगळे तुजे अपमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुज्या वायटा गुणाचे हक्क दिता. आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठय. आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठय. जिवीत तुजें खरेंच देण्यानी बोरीत वेता. जीव नवो नवे torni pirai portata. Atmia moja karzanta devace upkar atoy. Atmia moja karzanta devace upkar atoy. Utentik ostomik tituli pois pota. Tituli pois amci Pagkakarunudoita. Atmia moja karzanta devace upkar atoy. Atmia moja karzanta
बापाची आमी आपुरबाईची भुरगीं. ताणें आमकां मोगान ह्या संवसारांत हाडल्यांत. ताणें आमकां जिवितांत जायतीं देणी फावो केल्यांत. आपलो मितमेर नासलेलो मोग दिला. हे खातीर देवाक दिनवासूया. बापा, तुवें आमकां जाणवायेन आनी शेणेपणान बोल्लें, बरें आनी वायटाचेर अंतूर करूंक सोजमणी दिल्याय. हे पासत आमी तुका आर्गां दिता. बापा, तुवें आमकां सासणीक जिवीत मेळून घेवंक उपदेश आमकां दिल्ले पासत आमी तुका दिनवासता. बापा, तुजी मोहिमा तूं आमचेर फांकयताय आनी स्वताच्या मार्गान तूं आमकां चलयताय म्हूण आमी तुका मोहिमा दिता. अर्गां तुका बापा, मोहिमा तुका बापा, दिनवास तुका बापा. देवान दिल्ल्या सगळ्या बरेपणा खातीर ताका आमी दिनवासूंक गीत गावया, देवाक आर्गां दिवया. E4 पेज 78. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासूया. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासूया. मोहिमा तुका, वैभव तुका, एकाच कर्या देवा. अर्पण ही भेट आर्गां दिता, तुझीच मोगाळ पोरसा. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासूया. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासूया. आकाश पृथ्वी तुवें रचल्याय, होय तू सांबाळटाय. रचना मदें आमकां रचल्याय, तुजीच करूंक सेवा. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासूया. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासूया. आमचे जिवीत चांदीकी, आभार मानूंक तुजे. करूंक प्रिती सासणाक लेगी, ओद्रेखे काळजाचे. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासूया. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिनवासूया. हेब्रामाची चिटीन 4 वळी 12 अशें आमकां मेळटा. कोरेंथ देवाचें उतर जिवें आनी बोळिश्ट. ते दोनूय वाटांनी पाजलोले तलवारी परस रोमता. जंय मनशाचो प्राण आनी आत्मो तशेंच सांदे
आनी मेंदू दोशी जातात, तुवें पुरयन ते रिगोवंक शकता. तर हेच आमचे मनान दवरून भावार्थान देवाचें उतर आयकूंक आमी तयार जावया. सगळीं उबीं रावया. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. 17 वळी 1 ते 15. तो मेल्या उपरांत तेच मातयेंत वचपा खातीर सर्वेस्परान मनशाक मातयेचो रचलो. ताणें तांकां खूब दीस आनी वेळ दिलो आनी संवसारांतले प्रत्येक वस्तूंचेर ताणीन तांकां दोनीपण दिलें. आपलेच परी ताणें तांकां गोडसाणीन बोल्ले आनी तांकां आपणा सारकेचे केले. सगळ्या मनजातींक ताणें मनशाचे भिरांतीन बोल्ले आनी मनशांक, जनावरांक आनी सुकण्यां वयर ताबो दिलो. ताणें तांकां एक जीब, दोळे आनी कान दिले आनी चिंचे खातीर तांकां एक काळीज आनी ओंतस्कोन दिलें. ताणें तांकां जाणवायेन आनी शेणेपणान बोल्ले आनी बऱ्या आनी वायटाची तांकां समजणी दिली. आपले रचणेची वैभवशाळी दाखोवंक ताणें तांचे काळजांनी स्वताचो उजवाड घातलो. म्हणटच ते ताचे पवित्र नांवाचो जय जयकार करतले आनी ताची वैभवशाळ सोबे माजार जाहीर करतले. ताणें तांचे फुडें जाणवाय दवरली आनी तांकां जिविताचे कायदे फाबो केले. तांचे मदें ताणें एक सासणीक करार केलो आनी तांकां आपले नेम दिले. तांणी आपल्या दोळ्यांनी ताचे महान वैभव पळयलें आनी ताची वैभवशाळी आपल्या कानांनी आयकली. ताणें तांकां खोटेपणान संबंदान चतूर केले आनी आपले चडशी कशे परी चलूंक जाय ते विशीं आपले उपदेश दिले. ताणें तांकां सांगलें, वायट कर्तुबांचेर चोत्राय दवरात. मनशाचीं कर्तुबां सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आसात. ताचे नदरे परस कितेंच लिपोवंक शकना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराचेर आमी थोडो वेळ नियाळ करुया. वाचपांत आमकां मेळटा, ताणें एक सासणीक करार केलो. देवान एक सासणीक करार केलो आपले आनी पोरजे मदें. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, करार म्हळ्यार कितें? करार म्हळ्यार एक संबंद जो देवा आनी मनशा मदें घडलो. एके भाशेन स्वर्गीचो बाप आमकां म्हणटा, हांव तुमचो देव आनी तुमी म्हजी पोरजां. आदल्या करारान आमी पळयत जाल्यार देवान सोबार पावटी मनशा मदें करार केलो.
पयलो करार असो आसलो, देवा आनी आदाम आनी एवे सांगाताक केलो. देवान तांकां वैकुंठांत बागेंत दवरलीं आनी कराराचो उगडास करून देवान जिवीत दितलो रूख लायलो. तसोच दुसरो करार असो आसा, देवा आनी नोआ मदें जालो. देवान मनशाचें पातक चड जालें तें पळोवन संवसाराचेर बुट्टी धाडली. फकत नोआक आनी ताचे कुटुंबाक आनी वेगवेगळ्या जनावरांक तारवा वरी राखली. आनी नोआ लागीं देवान एक करार केलो आनी परत कधीच बुट्टी धाडचें ना म्हणून सांगून दिलें. तसोच आमकां आनीक एक मेवता देवा आनी अब्रामा मदें. देवान ताका बसयलोलो देश दिलो. देवान तसोच मोइजेसा मदें करार केलो आनी आमकां सगल्यांक 10 मानामांत दिले. देवान दाविदा मदें करार केलो आनी ताका इज्रायलाचो राजा केलो. नवे करारांत आमी पळयत जाल्यार बापान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. इतलो ताणें ह्या संवसाराचो आनी मनशा कुळाचो मोग केलो आनी आपल्या एकल्याच पुताक मोपून दिलो आमच्या पातकांची सोडवण करूंक. सुर्गीचो देव बाप आमचो व्हड मोग करताय म्हूण हे करारा वरवीं आमकां कळोन येता. प्रितीच्यानो, देवाक आमी कितें केल्लें जाय? देवान मनशाक सगळें बरें करून दवरलां. ताणें फकत आपलो कायदो पाळूंक मागला. जितलो मनीस जाणवायेन आनी ताच्या चिंतपान वाडटा तितलोय पातकाक लागून मनीस देवा सुरशिलो पयस पयस वचूंक लागता. पूण जितलो मनीस जाणवायेन आनी चिंतपान वाडटा आनी एका ल्हानशा भुरग्याचे गूण आपणायता तेन्ना ताचें जिवीत मोलादीक आनी देवाक मानता तसलें जाता. म्हणटूच भुरग्यां सारकें सादेपण, भोलेपण आनी प्रमाणीकपण दर एका मनशान आपणावंक चड गरजेचें. जो मनीस धाकटुल्या भुरग्या सारकें आपलें जिवीत विस्वासीपणान जियेता तो देवाक मानता. तो मनीस देवाच्या मोगाचो जाता. खऱ्या भावार्थाचो मनीस देवाचेरूच पातयेवन देवा मुखार तोखणाय करपा सारकें एका ल्हान भुरग्या सारकें जिवीत जियेता. असलो मनीस देवाक आनी मनशां मुखार देखीवंत जिवीत जियेतलो मनीस. तर आमकां सगल्यांक आमच्या स्वता जिविताचेर लक्ष घालूंक आमकां आव्हान दिता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचो आनी देवाचो संबंद वाडटलो जाल्यार आमी देवाक मागणें करूंक फावो. ताणें दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळोवंक फावो. हे वेळार आमचें ध्यान मन देवाचेरूच दवरुया. आमचे मुखार
उंड्याच्या रुपाकाल जेजू आसा म्हूण कालतीपणान ताका आमी उलो मारूया आनी ताची काकळूद मागुया. थोडो वेळ ओगेपणान जेजू लागीं आमी उलोवया. जेजून आमकां अशें म्हटलां, तुमी म्हजेर बोवाळ दवरशेत जाल्यार आनी म्हजें सगळें रिगून रावशेत जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचें सगळें रावतीत तेन्ना तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, हे वेळार आमी आमचीं काळजां देवाक उक्तीं करुया आनी जेजूचीं उतरां मनांत दवरून आमची थोडी मागणी बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, जेजू तुज्या मोगान सदांकाल आमकां सांबाळ. बापा, आमचें जिवीत तुजें एक उदार देणें आनी ह्या संवसारांत आमी जियेतना तुज्याच उतरां प्रमाणें आमी चलूंक आनी तुवें दिल्ल्यो आज्ञा पाळूंक बापाचो आदार मागुया. जबाब, जेजू तुज्या मोगान सदांकाल आमकां सांबाळ. आमच्या समाजान आनी समुदायांनी जायते फावटी गैरसमज जाता तेन्ना आमी सगल्यांनी एकठांय येवन देवान दिल्ले जाणवायेन आमी तो प्रस्न सुटावो करूंक एकवटाचे संबंद आमी बांदून हाडूंक बापा लागीं मागुया. जबाब, जेजू तुज्या मोगान सदांकाल आमकां सांबाळ. आमी देवाचीं आपणायलोलीं भुरगीं हें सत आमी वळखून घेवन देव आमचे लागीं जिनसा तरेनी उलयता तेन्ना ताका आमचे कान उक्ते दवरूंक बापाचो आदार मागुया. जबाब, जेजू तुज्या मोगान सदांकाल आमकां सांबाळ. सगल्या मनशांनी जेजूक वळखून घेवन ताच्या जेवणाचे बागेली जावंक आनी सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक पावोंक बापा लागीं मागुया. जबाब, जेजू तुज्या मोगान सदांकाल आमकां सांबाळ. देवानूच आमकां अपुरबायेन आपल्या सारक्याची रचल्यांत आनी तोच आमकां आपले वेंगेन आसरो दिता. आपल्या पुता वरवीं आमकां पिडींतली बोरीं करता आनी आमकां सोडवण दिता. तर सर्गीच्या बापाक दिनवासूंक जेजून शिकयलेलें आमचें बापा मागणें आमी भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.